नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या अपडेट खबराचित्रांत तुमकां माय मोगाचो येवकार. नदर मारुया म्हत्वाच्या घडणुकांचेर. पावसाळ्या अधिवेशनाच्या पयल्या दिसा अपक्ष आमदार रोहन खंवटे हांच्यांनी सरकाराक धारेर धरले. म्हादय प्रस्ना वेल्यान आमदार खंवटे, विजय आनी मुखेलमंत्र्या मदीं विधानसभेत बरोच बोवाळ जालो. वेंचणुकेक अजून वेळ आसा, तयारी चालू आसा, मात जशी स्थिती येता तशी आव्हानां पेलत मुखार वचपाक जाय. आतांच्या घडीक फुडें कितें जातलें, कशें जातलें हाची गॅरंटी दिवप शक्य ना म्हण म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसुजा उलयला. वेंचणूक लडोवपाक दर एकल्याक अधिकार आसा, ताका लागून कोणूय वेंचणूक लडोवपाक शकता अशी प्रतिक्रिया रिकार्डो डिसुजा वेंचणूक लडोवपाक इत्सूक आसा ह्या खबरेचेर मंत्री मायकल लोबोन दिल्या. तशेंच म्हाका तिसरे फावट निवडून हाडप काय ना हें लोक थारायतले, तांकां जाय तर ते म्हाका निवडून हाडटले, ना तर घरा बसयतले म्हण मंत्री लोबोन म्हळां. म्हादयचें उदक कितलें घुंवडायलां त्या उदकाचें प्रमाण कळपाक यंत्रणा तयार करपाची गरज आसा. कर्नाटकान कितलें उदक घुंवडायलां हाची कांय म्हायती ना अशें उदका स्रोत मंत्री फिलीप नेरी रॉड्रिगीसान विधानसभेंत दिल्या. ऑनलायन शिक्षणाक आडमेळी येवच्यो न्हय म्हण सरकारान सुमार 101 टावरांक मान्यताय दिल्या. सरकाराचे सगळ्या वाटेनच्यान यत्न चालू आसा. एक वेळ 15 ऑगस्टा उपरांतच्यानूच शाळा सुरू जावं येता म्हण शिरोडेचो आमदार सुभाष शिरोडकर उलयला. उच्च माध्यमीक विद्यालयां तशेंच महाविद्यालयांक इकरावेक आनी पयल्या वर्साक 10 ते 15% विद्यार्थ्यांक घेवपाक मान्यताय दिल्या म्हण म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर सावंतान दिल्या. मनी लॉन्ड्रिंग प्रकरणांत खाशेल्या न्यायालयान विरोधी पक्ष फुडारी दिगंबर कामत आनी बाणावलेचो आमदार चर्चिल आलेमांव हांचेर आरोप दवरल्या. दोगांयनी आपूण निर्दोश आसा अशें सांगून सुनावणेक तोंड दितले म्हण सांगलां. फुडली सुनावणी ऑगस्टाच्या 2 तारखेक. 30 जुलयाक शुक्रारा काणकोणच्या गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाचे स्वामी महाराज श्रीमद विद्याधितीर्थ श्रीपाद वडेर हांचो 24वे गुरुस्वामी म्हण गुरुपीठरोहण सुवाळो पुर्तगाळच्या केंद्रीय मठांत जातलो अशी म्हायती मठ समितीचे अध्यक्ष श्रीनिवास धेंपे हांणी दिल्या. तर इतल्यान आरडीएक्स गोवाचें अपडेट खबराचित्र हांगा सोंपता. तुमकां ह्यो खबरो www.rdxgoa.com तशेंच आरडीएक्स गोवा ॲपाचेर लायव्ह पळोवंक मेळटल्यो. लेटस्ट व्हिडिओ खातीर RDX Goa YouTube channel subscribe करात. पळयत रावात आरडीएक्स गोवा. देव बरें करूं.